स्टार्ट सगळ्यांक गुड इवनिंग. आता सद्याक आमी आसा कोलवा पुलीस स्टेशनान आनी एक सॅड इन्सिडेंट जाल्लो आसा. तो म्हणजे आमचो जो साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आसा रोबर्ट पेरेरा आनी आतुश हेंचेर दोगांचेर सॅडली एक असॉल्ट जाल्लो आसा. आनी असॉल्ट हो बाणावले गांवांत जाल्लो आसा आनी ते गेल्ले जो फार्मर आसा हांगा, जो फार्मर आसा लोकल फार्मर बाणावलेचो, तेजो डॉक्युमेंटरी करपाक लागून गेल्ले. दोगूय आमचे जे आसले ते व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करून भायर सरताले आनी भायर सरता तेन्ना सडनली थोडे जाण येयले आनी तेंचेर एटॅक केलो. कांयच कोणान कांय विचारूंक ना, कांयच करिनासतना. आनी तेकाच लागून आमी आतां पुलीस स्टेशनान येयल्ले. पुलीस स्टेशनान कंप्लेन रेजिस्टर करपाक आनी PI डिकोस्टा आसा त्या PI डिकोस्टाकूय आमी मेळिल्ले आसा. PI डिकोस्टाक सांगलेले आसा की हेजेर जातीतले एक्शन घेवची आनी जे कोणान हें केल्लें आसा तांकां जातीतले बेगान हांगा पुलीस स्टेशन हाडचो आनी अरेस्ट करचो, तेंचेर FIR लॉन्च करपाक जाय. कारण अशें जाल्लें आसा की आयज कोण वयता डॉक्युमेंटरी करपाक, एक फार्मराक प्रमोट करपाक, त्या फार्मराचें जे हें आसा तें सांगपाक, आनी सडनली कोण भायर सरता तेन्नाच हो एटॅक जालो. आतां हितून कितें पॉलिटिक्स आसा, पॉलिटिकली मोटिवेटेड, कित्याक आमचो रोबर्ट पेरेरा जो आसा तो साऊथ गोवाचो प्रोबेबल कॅन्डिडेट लिस्टान आसा. आनी ह्या पॉलिटिक्सान खंय ना खंय हें आमकां तरी दिसता की हांगा खंय ना खंय पॉलिटिक्स आसा आनी खंय ना खंय ते भियल्ले आसा. खंय आमी कितें आमी हें करूं सोदता थंय दुसऱ्याच पद्दतीन, म्हटल्यार आयज तेंचे कडेन बाकीचे हितून जायना आनी ते आयज खंय ना खंय एटॅक करपाचे हेजेर पावल्ले आसा, एक नीच दर्जार पावल्ले आसा. आनी हे नीच दर्जो आयज खंय ना खंय हांगा बाणावले गांवांत घडलेलो आसा. तुमकां सारकें कितें जालें, इन्सिडंट कसो जालो आनी कितें जालें हें आमचो जो रोबर्ट आसा तो रोबर्ट सांगतलो. ते दुसरे सायडीन तुमकां दाखोवंक सोदता. आमचो आतुश आसा तेका हो मारला, तेका हांगा तेका सारको स्क्रॅचीस पडल्या. बाकीचे कडेन तेका मारपीट केल्ली, थापटां मारली, मुटली मारल्यो, तरी पूण ते ओगी रावन फाटीं रावले आनी पुलीस स्टेशनान कंप्लेन करपाक गेल्या. तुमकां रोबर्ट सांगतलो की एक्झॅक्ट इन्सिडंट कसो जालो तो. आमी जे बाणावलेच्या गांवांत आमचो फार्मरा प्रमोट करपा हें आमचें युजल आहा आनी आमकां वर्क टास्क आसता. आमी गोवन्सां लोकल गोवन्सां प्रमोट करीत आसतना आयज टर्न आसलेलो आमच्या भावाक बाणावलेच्या पेडार थिंगा वचून तेका प्रमोट करपाचो आनी तेगेलें फार्मींग जे तेजे गोरवां आहात आनी बोकडी आहात हें तेगेली म्हायती पयली घेयली आनी तेजे बाबतीन आमी आख्खी डॉक्युमेंटरी आमचे बरोबर हातूशी आसलेलो, मिडिया पर्सन तो आसलो आनी हें सगळें आमी बरे भाशेन केल्लें आनी तेणें आमकां एक्सप्लेन केलें आनी कितकोन तो म्हणपाक लागलो प्रमोट दुसऱ्यांक कितकोन करपाचें तेंय आमी तेजे कडेन नॉलेज घेयली. कितकोन मिशनरी हाडपाक जाय हें तुमी आपूण एक शिकला कास्तीक काडून हो दुसऱ्यांक कास्तीक काडून शिकपाक नाका म्हणून तो म्हणटा आपूण जितले पळय तुमकां आयडियाज जाय ते दिता आनी तेणें आमकां सांगलेय बीन. आनी हे आमी डॉक्युमेंटरी तेका स्टेप बाय स्टेप केली, गोरवांची बोकड्यांची आनी सगळी केलें आनी तेणें आमकां बरो भाशेन येवकार दिले आनी सगळें जालें आनी आमी हॅप्पी जाले आनी सगळे कारावेर घालून आमी भायर सरले दोगांयनी. आनी भायर सरता तेन्ना ऑल ऑफ अ सडन येवन कांय विचार प्रचार करनासतना आमचेर एटॅक केल्लो. सारको कितें एक क्वेश्चन पण विचारूंक जाहलो कित्याक डॉक्युमेंटरी करून एक गोंयकाराक प्रमोट करून गेले जाल्यार कित्याक लागून एटॅक जालो तो आमकां खबर ना. कित्याक आनी एटॅक म्हळ्यार सारकें खंयच्यान कोण एटॅक करता तें कांय कळनासलें. सगळे वटेन डिफेन्स करपा पडटालें आनी आमी तेंचे डॅनाकशे आसलेले. म्हाकाय अटॅक केलो, तेकाय अटॅक केलो, कितें फोंट कोण मारता कितें मारता फोंट मारले तेंच्यांनी आनी हेचे स्क्रॅचीस येयलो तेगेर मारला तेगे पांच मारलो तेका एक येश आसलोली तितूंत उडयल्लो बाबडे. आनी बाय द ग्रेस ऑफ गॉड आमी लास्टाक हें जाल्लें आनी एकूच कळो ना. तेंच्यांनी विचारूंक जाय आसलोलें बाबा तुमी कित्या लागून येयल्ले एक विचार करपा विचार मी कांय करनासतना डायरेक्ट एटॅक. आतां हितून पॉलिटिकल कितें आहा जाल्यार हांव आमच्या MLA ऑनरेबल MLA विरेश बोरकारांनी तुमकां सांगलां कित्याक म्हजें नांव आहा म्हणून थिंग मातशें आवाजूय जाल्लो की तूं RGN हें म्हणून हे भाशेन उलयताले ते कारणाक लागून तुमी आमचेर एटॅक केलो जाय. हेच भाशेन आमचो साऊथ गोवाक आमचे शैलेशाचें नांव आहा, शैलेशी आहा, विश्वेशाचेंय नांव आहा, सो तेंकांय भिरांत आहा. तेय प्रोबेबल कॅन्डिडेट तेवूय आहाय तेंगेर एटॅक जावपाक शकता.
हो तुमी प्लॅन आउट केले आमचेर अटॅक जावपाचो आमकां जाल्यार दिसता कित्याक अटॅक कोत्ता जाल्यार कितें केसलो तेका एक बेज ना बेजलेस रिजनागेर तुमी तुमच्यांनी आमकां अटॅक केला सो कित्याक लागून आमकां जाल्यार दिसता हे पॉलिटिकल बॅकग्रावंडांतल्यान येयल म्हणून आमचे ऑनरेबल MLA तुमकां सांगलां आनी हांव मागता आमचे हेचे कडेन ते खंय खंय इंजरी जाल्ली आहा कितें करून आतुशांनी बी सांगची मेडिकल बीन आमी करून येयले आतूश तुवें मातशें सांग तुवें म्हणजे हिंगा मूट मारता न्ही आनी तें हिंगा रिप्सांक आनी रिप्साचेर एक हें मारला बूट मारला आनी लोकयला म्हाका पांयार फोंटाय मारला अटॅक ऑन ऑल सायड आहलो कोण फोंट मारतलो कोण कितें मारतलो त्या कांय ना आमी जाता तितले भाशेन आमी ट्राय आवर बेस्ट टू सगळे आमी डिफेंड करपाक दोगांयनी देवाचे कृपेन आमी डिफेंड करपाक ट्राय केल्ली पूण इतले मोबाक इतले क्रावडाक डिफेन्स करपाक इट्स नॉट एन इजी जॉब तुम्ही आता आयकले आसतले आतुशा कडल्यान आनी रुबटा कडल्यान की इन्सिडंट कसो जाला आनी कितें जालो तो आतां हे आयज आमचे गोंयकारांक खंय ना खंय प्रमोट करूंक वचूंक सोदता आनी गोंयकारांचो एक फार्मर आसा फार्मराक प्रमोट करून गेले आनी थंयच्यान भायर सरता भायर सरून जेन्ना पावता तेन्ना असो अटॅक करता आनी हितून सारकें कळटा क्लियर कट की खंय ना खंय पॉलिटिकली मोटिवेशन आसा आनी हे पॉलिटिकल मोटिवेशनाक लागून हांकां खंय ना खंय ते एकटे जाले आनी इतलो म्हणजे सडनली काय कोण येवन थंय अटॅक करपाक शकना कित्याक सडनली येयल्लो नाल्यार ते थोडे जाण आसतले मात इतले जाण येयले थंय म्हटल्यार कितें ना कितें शिजलेलें आसा आयज खंय ना खंय ते RGP भियाल्ले आसा तांकां खंय ना खंय फियर फॅक्टर जाल्लो आसा आनी आयज आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा रेव्होल्युशनरींक ते भिवोवपाक सोदता आनी हेंय सांगपाक सोदता तुमची ही दादागिरी आयज प्रत्येक कडेन तुमी अशें चिंतूंक समजता की तुमी दादागिरी करतले आमी ओगी रावतले आमी ओगी रावपाचें ना आमी जो आसा तो आमी जे लिगल आसा लिगल्ली आमी वयता लिगल्ली आमी एक्शन घेता लिगल्ली आमी डॉक्युमेंटेशन करता लिगल्ली आमी कंप्लेन्स करता आनी PIकूय सांगलेलें आसा पुलीस स्टेशनाक सांगलेलें आसा हांव DYSP कडेन उलयतलो SP कडेन उलयतलो DGP कडेन उलयतलो कित्याक जेन्ना आमच्या रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे मेंबर आयज खंय ना खंय काम करता आयज काम धंदो सगळे जोडून गोंया खातीर काम करता आनी तुमी कोणूय येता आपणाचें कितें बेनिफीट आसतलो जावं तुमची खंय पॉलिटिकल मोटिवेशन आसतलो आनी तुमी मारहाण करतले हे आमी सोंसून घेवपाचें ना अजिबात सोंसून घेवपाचें ना हें वॉर्निंग दिता कारण अशें जाल्लें आसा तुमी येता थंय येता अटॅक करता आनी गेले आनी आमी ओगी रावतले म्हणून थोडे जाण अशेंय समजलें आसतलें थोडे जाण हेंय करून सोदता की फाटीं घेया आमी फाटीं घेवपाक येयल्ले ना कितें आसा तो लिगल एक्शन जावपाक जाय कितें आसा तो पुलिसाचे जे सेक्शन्स आसा ते सेक्शन लागोंक जाय FIR जावपाक जाय चार्जशीट जावपाक जाय आनी हे कोण आसा तांकां धरून हांगा उडोवपाक जाय आनी जे कोर्टान आसा ते फुडें मागीर कोर्टान प्रूव जातले पण कोण काय उलयनासतना म्हटल्यार एक जाप बसून करिना तुमी विचारिना बाबा कितें जालें कितें आसा कितें ना हें विचारना आनी थंय अटॅक करता कोणान तुमकां पयशे दिवन धाडलेले कितें धाडलेलें कित्याक लागून जाल्लें हें कांय ना म्हटल्यार अशी जी आयज दादागिरी चालू जाल्ली आसा हो BJP सरकार जो आसा BJP सरकारान ही दादागिरी खंय ना खंय स्टॉप करपाची गरज आसा कारण अशें जाल्यार कोणूय आतां कोणाकूय मारता आनी कितें एक डेमोक्रेसीन आमी खंय ना खंय एक कितें उलोवपाक समज गेले आनी कितें सांगपाक गेले ते डॉक्युमेंटरीन सिंपल आसलें खुर्सा कडेन गेले खुर्साचे जी हें आसा हिस्ट्री आसा ते उलयले जावं तेंची जी बोकड्यो आसा जावं तेंची जी गायो आसा तेज्या बाबतींत उलयले तो कसो गायांक पोसता तेज्या बाबतींत उलयले म्हटल्यार एक फार्मराक प्रमोट करपाक गेले आनी फार्मराक प्रमोट करपाक वयता थंयच अटॅक जाता म्हटल्यार आयज शेतकारांचो पासून व्हॅल्यू उरलो ना म्हणजे ही गजाल अशी जाल्ली आसा की खंयूय आमी गोंयकारांक प्रमोट करूंक सोदता थंयच अटॅक जाता आनी आमकां तरी दिसता आयज सगळे आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स हांगा जमलेले आसा निशेध करपाक लागून हो जो अटॅक जाल्लो आसा आमच्या साऊथ गोवा साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंटाचेर आनी आमचो मेंबर आतुशाचेर हेजो निशेध करपाक जमलेले आसा आनी आमी ऑलरेडी सांगलेले आसा आमचो जो हांगालो कोलवा पुलीस स्टेशनाचो PI आसा डिकोस्टा तेका सांगलेले आसा DYSPकूय आतां कॉल करतालो DYSPन कॉल घेवना मात तेकाय सांगतलो तशेंच DGPकूय सांगतलो कारण हें सोंसून घेवपाची गोश्ट न्हू कित्याक फाल्यां बाकीचे रेव्होल्युशनरीज सगळे गांवांनी काम करतले आतां लोकसभा इलेक्शन आसा आनी लोकसभा इलेक्शनाक आमी नेटान काम चालू दवरिल्लें आसा आनी लोकसभा प्रोबेबल कॅन्डिडेटाचेर अटॅक जाता म्हटल्यार अशें जाल्लें आसा की खंय ना खंय पॉलिटिक्स इतले हे जाल्ले आसा नीच दर्जाचेर पावल्ले आसा की खंय मोटिवेट करता आनी अटॅक करपाक लायता ही गोश्ट सारकी निर्लजपणान केल्ली आसा निर्लज म्हटल्यार सामकी लजेची गोश्ट आसा कित्याक अशें खंयच घडपाक जायना खंयची पॉलिटिकल पार्टी तुमचे कितें आसा उलोवपाक जाता तुमी उलोवंक जाय आसलें कितें सांगपाक जाय आसलें डायरेक्ट येवन अटॅक करपाक जाय नासलो आतां तुमचे कितें आसा पॉयंट्स आसा तुमी मांडूंक जाय आसले
मात अशें कांय जाल्लें ना, हांगा अटॅक केल्लो आसा आनी आमी मागला की बेग्याच्या बेगीन तेंचेर FIR जावची, चार्जशीट जावची आनी तांकां अरेस्ट करचें म्हणून. थँक्यू.